आयज तुमी चिकाली मिसोटी हिंगा येयल्या फर्स्ट तुवें सांगलेलें म्हणल्यार तूं चिंबोलकारांक मेळोंक गेल्लो सो आतां तूं सांताक्रूज बोंडवल लेकाक लागून येयला सो हें आतां एकेच हितून मतदारसंघान दोनूय सायडीक सेम टायप्स ऑफ इशू सो तुजें म्हणणें कितें हिंगा? हें फकत एक कॉन्स्टिट्युएन्सीची खबर न्हू, हे आख्खी गोंयची खबर. सगळे कडेन हेंच चल्लेलें आहा. आनीक आतां रामाबाब म्हणटालो कितें जाता सरकाराक म्हूण कळना उदकाक पळयता तेन्ना. जेन्ना ते पळयता तेन्ना तांकां बिझनस उगडास येता, फकत बिझनस. वॉटर इज बिझनस, पीपल इज बिझनस, लँड इज बिझनस. आयज हें सगळें तांकां बिझनस जाल्लें आहा तेन्ना तांकां उदकाचेंय पडलेलें ना, दोंगराचेंय पडलेलें ना, वाऱ्याचेंय पडलेलें ना आनी आमचे पर्जेचेंय पडलेलें ना. आयज पर्जे राज्याचो दीस. तर पर्जा आतां मुखार येयल्या बगर आनीक ना. हें पासत म्हजे आख्खे पर्जेक उलो आयज ह्या रिपब्लीक डेच्या दिसाक. जरी तर वाचोवपाक जाय जाल्यार आतां जरी तर आमी उठना आनी वाचयना जाल्यार दीस इज आवर लास्ट चान्स. मागीर आमी काबार. सो काबार जावपाक नाका जाल्यार आतां जूंय असले लोक उठलेले आहा थिंगा आमी वचपाकूच जाय. म्हणटच आयज हे कॉन्स्टिट्युएन्सीन एके वाटेन तयार लेक चिंबेल आनीक दुसरे वाटेन बोंडवळ लेक सांताक्रूज हे दोनी कनेक्टेड आहा आनी दोनी बरे वयर आहा. आनी आख्खी बायोडायवर्सिटी आहा ती तांचे सरावंडींग दवरलेली आहा. आनी हें जरी तर आयज आमी सांबाळना जाल्यार इट इज नॉट द लॉस ऑफ बायोडायवर्सिटी. कित्याक बायोडायवर्सिटी म्हणटा ती नेचर कॅन टेक केअर ऑफ इट सेल्फ. आयज काबार जायत जाल्यार फाल्यां परतून जिवी जातली. पूण आमी जे तेचेर धरलेले आहा आमचें जिवीत आख्खें ही आमची बायोडायवर्सिटी आहा. म्हणल्यार उदक, वारें, माती, झाडां, पेडां सगळीं आहा तेजेर आमचें जिवीत धरलेलें आहा तें काबार जातलें. आनी तें जर काबार जालें जाल्यार परतून बायोडायवर्सिटी रिजनरेट जाता तेन्ना आमी आसचे ना. ह्या पासत आमी आयज उठपाकूच जाय, बाराबर येवपाक जाय, एकामेकाच्या आदाराक पावपाक जाय. तर सगळे पर्जेक एक बाराबर रावया, आमचें गोंय सांबाळया, आमचें राज्य सांबाळया. जय हिंद. जय हिंद.